महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता मारी पाते बापाची वळख तुवें म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांत तावन अर्गां दिता. वय बापा अर्गां दिता, परत तुवें आमकां तुज्या एकवटान दवरलाय. तुका उंच उबारूंक, तुका महिमा गावंक, तुज्या परचेक तुवें विसरूंक काडल्या परचेक तुज्या भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा रावचे भाग. आनी प्रत्येक जावन आमकां हो वेळ तुवें दिलाय सोम्या. तुका मानवून चलोवंक, तुजी कीर्त गाजोवंक, अख्ख्या सगळ्या संवसारार देवाचे राज प्रगट करूंक हर एका मनशाक तुवें ते फावो केलाय. पूण सोम्या साबार लोक हे उतर मानून घेनात. पूण आमकां सोम्या संतोशान ते उतर मानून घेवन त्या उतरा प्रमाणे जेजूस सोमी जेजू सोडवंदार म्हण ते वळखून आज सोम्याक प्रगट करूंक तुवें आमकां फावो केलाय. सोम्या ह्या पासून तुका वर्गां दिता. तेंच उतर तूं आज आमकां दिताय. वसा संवसाराच्या सर देशांनी आनी सुवार्ता प्रगट करा. म्हजो संदेश तांकां दिया. तेंच सोम्या उतर आज आयकोंक वता आसतना वर्ती दादोसकाय आमकां. कित्याक तुज्या उतरांत आमकां भलायकी आसा, तुज्या उतरांत आमकां उर्बा आसा, तुज्या उतरांत आमकां सकत आसा, तुज्या उतरांत आमकां जाणवय आसा, तुज्या उतरांत आमकां शांती समाधान आसा. तेंच समाधान सोम्या तूं आमकां दिताय. तेंच समाधान आतां आमी आयकोंक वता आसतना जे कितें आमच्या कुडीक या आमच्या ह्या परिसराक ह्या हॉलांत कितेंय आमकां आडखळ आसा तर सोम्या ती तूं पयस कर. तुवें बसयल्लो तो पळयतो ह्या वेळार धाड. परत आमचे थंय तो जीव कर, आनंद भरीत कर, फळादी कर आनी घटादी कर. कित्याक तुज्या विणे आमी कितेंच करूंक शकना. हें सोम्या आमी तुका अर्गां दिवन परत तुजें उतर आयकोंक येता सोम्या. कित्याक मरी माय तुझे उतर आयकली. देवदूत, धर्मदूत, आंज बडवे, संत भक्त आनी आमचे पुर्वज यास जेजूक वळखून आज शांतींत जियेवन आसात. तीच शांती यास जेजू क्रिस्ता मुखांतर तूं आमकांय फावो कर. हे मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू तांकां म्हणालो, तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून सक्कडी तुमचो द्वेष करतेले, तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून पुसून वेसोना. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, जेजूचे उतर आयकून जेजू थंय घट जावंक, जेजू थंय शांती समाधान आपणावंक आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यानो, आमी आतांच आयकलें हें उतर लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 21 ओळ 17 आनी 18 आयकुया. लूक चॅप्टर 21 17 to 18 आमी आयकुया. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. हे उतर कोणे सांगलें मोगाच्या भावा आनी भयणी? जेजून ताच्या शिसांक सांगलें. आज आमकां जेजू यांचं सांगता. कितें म्हणून सांगता? परत वास. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून, तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. हर एकलो तुमकां द्वेषितलो, तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. कितें आयकलें? तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. आतां तुमी सांगूंक बरो आमचे कितले केस झडटात. म्हजे कितले झडल्यात. कितें ही गजाल न्ही? जेजू म्हणटा तुमचे एकच एक केस नाश जावचो ना. हांगा कितलो नाश जावन खड्डो जाला आनी हांगा जायते आसात. आमी मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आज आमी संतोश पावोंक जाय. कित्याक जाणात गी? ह्या देवाच्या उतरांत आसा जिवीत म्हणून आमी संवसारांत केस पळोवन धांवता. हे देवाचे उतर जेजून सांगला न्ही की तुमचो एक केस नाश जावचो ना. कसलो केस म्हूण तुमकां देवाचें उतर आमकां दाखोवन दितले. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी संवसारी रितीन पळयता पूण निजायकी जेजू संवसारी रितीन उलयना. म्हणजे ह्या प्रमाणे जर तूं आनी हांव जेजू थंय घट रावता तर
कसो एक केस जडता पळय जोडोंक सोखोसो ना म्हणजे त्या प्रमाणे जेजू म्हाका आनी तुका दवरतलो ताच्या एकवटांत. ताच्या एकवटांत जेजू थंय, कित्याक जेजूचे शिस जेजू खातीर जियोंक जेजून तांकां विंचून काडले आनी आमकां ह्याच खातीर विंचून काडला. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, जर हांवें आनी तुवें कशें आसोंक जाय ह्या संवसारांत, आमचें जिवीत जियोन आसतना आमी खंयच्या रितीन आसोंक जाय. खाली केस जडले म्हणचे न्हय. आगार वो एक केस तुवें दवर जे तकलेर, आतां मुखार आयका जेजूचें उतर तुका आनी म्हाका कशें धैर्य दिता पळया. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस वर्धा वळू 32 आणि 33 म्हणजे मॅथ्यू 32:33 वास. देखून मनशा हुजीर थंय हेडिंग दिके वास. क्रिस्ताक उक्त्यान मानून घेवसो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज हांवें आनी तुवें क्रिस्ताक म्हणजे जेजूक उक्त्यान मानून घे जाय. उक्त्यान आमी परगट करी जाय. साध्य आसा गे आमकां? साध्य आसा गी हांगा आसले आमकां? आसा तर धन्य मोगाच्या भावा आनी भयणी. हांवें आनी तुवें हर एकल्यानी जेजू दिता हें उतर खाली हांगा बसले आमकां न्हय, हर एका मनशाक दिता. पूण हर एक मनीस फाळटा गी. जर आज आमकां हें उतर मेळ्ळां, आज आमी धन्य म्हणूंक जाय. वाच परत. क्रिस्ताक उक्त्यान मानून घेवसो. क्रिस्ताक उक्त्यान मानून घेवसो. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. पळय आनी हे उतर जर तर तूं आनी हांव जेजूक उंच उबारता, जेजूक उक्त्यान आमी परगट करता, तर सर्गींचो बाप आमकां थंयसर उक्त्यान आमकां परगट करतलो. आमी हांगासर जेजूक परगट करता, तर मात्र जेजूक आमी परगट करता वयतर जेजूचे उतर हेरांक आमी दिता वयतर जेजू सोमी सोडवणदार म्हूण आमी सत मानून हर एका मनशाक हे उतर दिवंक शकता वयतर सर्वेस्पर देव तुका आनी म्हाका थंयसर परगटतलो. ना तर थंयसर तुका आनी म्हाका ना मुकली वळवास. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता, मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी मनशा मुखार जेजूक उंच उबारता आसतना कितें जाता? सगळो संवसार आमचे विरोध जाता. हांवें तुवें सांगची गरज ना. जेजूचें उतर आमी आतां आयकलें न्ही गी. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवाज 20 आणि 1 वळ कितें ती वास परत वेटी वास 17 वळ. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एकलो तुमकां द्वेषितलो. हर एकलो जेन्ना तूं आनी आमी सोम्याक परगट करता, जेजू सोमी एकलोच म्हूण आमी उंच उबारता, तेन्ना हर एकलो तुका आनी म्हाका विरोध जातलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, हातूंत कांय व्हडलें ना. आज हें सत हांव जाणा जाता आसतना कोणेय कितेंय उलयल्यार कांय फरक पडना. कित्याक म्हळ्यार आज ह्या संवसार आसतना हांवें या तुवें जेजूक उंच उबारिना, तर जेजूचें एक नांव मात्र आमी मुखार दवरिना, तर आमकां कितें जातलें? नाश जातलो. मागीर आमकां थंयसर जेजू लागीं घेवचो ना, तर हांगासर आमकां संवसारान द्वेशिल्ल्यार आमी कोणाक परगट करूंक जाय? जेजूक आमी परगट करूंक जाय. कोण जेजूचें नांव उंच उबारता ताका जिवीत आसा. ताणें आनी कोणेय आमी खंगाल जावची गरज ना. संवसाराक भियोवची गरज ना. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून दिल्लो आदेश सांग, उक्त्यान आमी पासार करूंक जाय. महिमा देवाक उंच सर्गी. महिमा देवाक, ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक महिमा. आनी तेन्ना आमकां आसा जागो थंयसर. वाच परत 18 वळ 18 वळ वाच. तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना. त्या झाडां नाश जावचो ना. आमी हांगासर क्रिस्ताक आमी मानून घेता, उक्त्यान परगट करता.
आमचो एकच एक केस लेगून नाश जावचो ना म्हणजे आमकां कितेंच बादाक जावचें ना. आतां हो सांगा 33वी वळू. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. मोगाच्या भावा भयणीनो कितले फावटी हांगासर फादर आबान आमकां सांगला न्ही. सांगलां गी ना कोणाक उंच उबारा, जेजूक उंच उबारा आनी जेजूक उंच उबारा म्हूण जेजूकूच मुखार दवरा म्हणटना कितलो लोक विरोध जाता न्ही. आज जेजूक उंच उबारिल्ल्यांक जेजूचें नांव उक्त्यान पासारिल्ल्यांक खंयचेंच जाय गी. जर हांव सोम्याक हांगासर उंच उबारता थंयसर म्हाका जागो आसा, तुमकां जागो आसा की ना. जर तर संवसारांतल्या मनशांक थंयसर जागो जाय, जेजूक हांगासर उंच उबारा, कोणाक थंयसर जागो नाका हांगासर मजा मारा. कांय फरक पडना मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूच्या भुरग्यांक. देखून जेजू म्हणालो वसा संवसाराच्या देशांनी, सर देशांनी वसा. कित्याक त्या दाळ म्हणलें? म्हाका हांगासर आयल्या मागीर कळ्ळें जेजून कित्याक अशें म्हणलें. त्या काळार खंयचेंय पत्र आशिल्लें गी, या कित्याक तांच्या बरी मेसेज धाडूंक मोबायल आशिल्लें गी, माध्यम आशिल्लीं गी, कितें तरी आशिल्लें गी. त्या काळा सोडा एक 25-30 वर्सां पयलें एक कागद सोड दुसऱ्यांक अशें आशिल्लें गी. त्या दाळा कितें आशिल्लें? वचोन एकामेका हर एकल्याक वचोन सांगूंक पडटलें. देखून जेजू म्हणालो वसा. पूण आज बसयल्ल्या कडल्यान देवाचो संदेश प्रगट जाता की ना. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो हांगातान फादर जेरीन तो संदेश प्रगट केल्लो. हांगातान कसो सगळ्या संवसाराच्या मुल्या मुल्याक एका घडये भितर पावता की ना. हेंच म्हळें जेजून वसा. आज मनीस जायतो सुकोन पडला. हे कित्याक वसानात? गेल्ले कितें करतात? गेल्ले बुतयो बांदून व्हरतात आनी बुतयेन बरें नाटात. पूण हांगातान कितें जाता? बुती खाली जाता, आमची पोटां भरतात मोगाच्या भावा भयणीनो बसुल्ल्या कडेन. आज मनीस हें चिंतिना हे कित्याक वसानात, गेल्ले कितें करतात, गेल्ले कोणाचो संदेश दितात. आज थंयसर गेले लोक सारी हरीन येतालो, आज वचोंक ना. आज थंय गेल्ले कितें करतात? मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जेजूक उंच उबारता आसतना हे आमकां समजता. सगळ्या संवसारार पावोंक जाय शुभ वर्तमान. जेजू जावन आसा शुभ वर्तमान, दुसरो खंयचोय शुभ वर्तमान न्ही. जेजू जावन आसा बरी खबर. जेजू जावन आसा बरी खबर. आनी ह्याच जेजू जावन आसा बरी खबर म्हणजे 30 वळ परत वास माते वासो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 32 आणि 33 परत एकटी ऐकूया आमी. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जेजूस मोजो देव, जेजूस मोजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संवसारार गाजता ताचे नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. संवसारा सोरसनार जेजू जावन आसा. मनशांक जिवीत दिल्लो देव तो जावन आसा. संवसारा सोरसनार जेजू जावन आसा. मनशांक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. पातकी मनशाक साल्वार केल्लो जावन आसा. आमचे सवे सदांच जियेवन तो आसा. आमचे सवे सदांच जियेवन तो आसा. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, सकाळी गायता ताका हांव. सगळ्या संवसारार गाजता ताचे नांव. जेजूस नीज देव म्हूण पळया सगळो संवसार आज गाजता मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजूस म्हजो देव.
आज दैरान आज हांव उक्त्यार सांगता तुमच्या मुखार कित्याक हांगा हांव परगट जाल्ली सुवार्ता सगळ्या संवसारार गजोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूस स्वामी एकच सोडवणदार म्हणून आज आमचे काळीज रुंद जाता या जेजूक वयर उबारत असताना आज हर एकलो जेजूक उंच उबारत असताना आमचे काळीज फुलता मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक कित्याक जावन आसा सोडवण येवची केवळ जेजू तावन न्हय मनशां तावन न्हय सांतां तावन आनी कोणा तावन सोडवण येना बागार सोडवण येता जेजू तावन देखून जेजून ते एक खुणा दाखयल्ली इसाया प्रवाद्या मुखांतर अवस्वर 7 वळ 14 वास एक खुणा दिता इसाया प्रवाद्या मुखांतर सर्वेस्पर देव देखून सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो देखून सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ती एका पुताक जल्म दितली ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव आनी दवरतली ताका इम्मानुएल म्हणून नांव दवरतले माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवसवर 1:23 वळ वास हे इम्मानुएल म्हळ्यार कितें एक वारसली गर्भेस्त एक जातली कारसली गर्भेस्त जातेली आनी एक पुताक प्रसूत आनी जातली एका पुताक प्रसूत जातेली आनी ताका इमानुएल म्हणून आपयतले आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता देव आमचे सांगाता जेजू मुखांतर जेजू देव आमचे सांगाता पळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो येदे व्हडलें सद हे देव आमचे सांगाता रावता जीवन आसा जेजू जेजू मुखांतर बापू पूत पवित्र आत्म आमचे थंय जीवन आसा न्हय एक घडी आनी तातूंत 24 आनी एक वळ वास ती एक पुताक प्रसूत ती जातली एका पुताक प्रस्तुत जातेली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव तुवें दवरूंक जाय ताका जेजू म्हूण नांव दवरचें कित्याक जेजू म्हूण नांव दवरचें जेजूचें नांव म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजता जेजूचें नांव म्हळ्यार कितें म्हूण समजता जेजूच्या नांवांत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो सगळ्या संवसाराची सकत आटापून आसा सर्गा संवसाराची सकत या जेजू म्हणल्या नांवांत आटापून आसा आज तूं आनी हांवें तयार आसूंक जाय या जेजूचें नांव उंच उबारूंक भिये नाकात जेजूचें नांव उंच उबारूंक भिये नाकात जर तर तुमी भियेतात तुमी नाश जातल्यात जर धैर्यान जेजूक तुमी परगट करतात आनी जेजूचें नांव परगट करचें सांगाता तुमी मेळोन जेजूक उंच उबारतात महिमा दितात तर तुमचें नांव सर्गींच्या राजांत जेजूच्या नांवा बराबर आसतलें आनी मुखार वास कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो आपल्या परजेक मोगाच्या भावा भयणां पाद्राबान जायते फावटी आमकां सांगला आनी कोणायक तो सोडयना आपल्या परजेक जर तुवें आनी हांवें जेजू थंय आयल्यार आमी जातले आपली परज म्हणजे ताची फर्ज आमी जातले जेजू थंय आमी परजा न्हय पोरणी परजा नवी परजा आज आमकां जेजू दाखोवन दितलो आमी कितें धरनासाव पोरणे आमी धरनासाव न्हय नवे आज नवी जाल्ली पोरणे धर बसल्यांत आज मोगाच्या भावा भयणीनो आत्म रडता जेजू रडता कित्याक जाणान गे ही परजा हांवें वेंचून काडलेली परजा म्हजें हांवें कितें हांकां नवे करार दिल्लो नवो सल्लो दिल्लो वो सांडला आनी पोरणे कितें आसा तें धरलां कित्याक जेजू आयिल्लो यास खातीर यास सर्वेस्पराचें उतर सर्वेस्परान एक सल्लो दिल्लो आनी तो सल्लो जेजू आयल्या मागीर नवो जालो पोरनो खरार रद्द जालो आनी नवो खरार मुखार आयलो तो खरार जावन आसा जेजू कोण जेजूचें उतर सत म्हणटा जेजू कितें सांगता तें आयकता ताका मात्र नवें जिवीत आनी थोड्यांनी सांगच्या सानिंगी हो पोरनो सल्लो तो देवाचें उतर न्हय देवाचें उतर पूण जेजू मुखांतर तें नवें जालें पोरणे सगळें काडलें ताणें आनी नवें जेजू थंय आपणायलें आनी कोण जेजू थंय थीर रावली ती बाचाव जातेली जेजूक सांडून कोणाक तुमी धरला आनी कोणी कोणाक धरतात ती नासतेली अशें सांगता आसतना जायत्या लोकांक हुबाळो येता न्ही
उपरांत न्ही एक कित्याक अशें सांगतात हांव सांगना म्हाका भावा भयणो जेजू म्हाका उलोवंक कुरपा दिता जेजू तुमकां आयकोंक कुरपा दिता म्हाका म्हजी भुरगीं उंच उबारतात एक नवी परसा म्हाका उंच उबारता जेजूचें नांव मुखार हाडटा म्हूण जेजू संतोष पावता ना तर जेजूक बेजार जातले दुखतलें आनी जेजू ते रावल्यांक परतून जेजू खेळोंक ना कुरसांवक ना मरोंक ना जेजू थंय नवी परसा जाल्ल्यांक देखून हांगासर पाद्राबान कितले फावटी सांगलां आमकां हांगा परत परत जेजू कुरसांवक ना कित्याक ना म्हळ्यार आमी नवी परजा जाल्ली जेजूक मात्र स्विकार करतात नवी जेजू ते कोण नवो जाला हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू काळजा जेन्ना जेजूचें उतर तुज्या काळजान येता आसतना तूं नवो जालोय आनी नवो जाल्लो कधीच पोरणे धरिना नाका आमकां पोरणे ह्या घडयेंतान म्हणी मोगाच्या भावा भयणो आमी नव्या जिवितांत या जेजू दाखयता ती वाट आमकां नवी जिविताची देखूनच हे नवें जिवीत आपणायिल्ले हे जेजूचे शीस जेजू थंय तान ते नवे जाले आनी तेन्ना जेजू म्हणटालो तांकां वसा तुमी माते वसो शुभ वर्तमान अवस्वर 10:5-7 कितें संदेश दिता पळया जेजू ह्या शिसांक ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले कित्याक ह्या 12 जाणांक मात्र दिले कित्याक उरल्यांक दिवना कित्याक दिवना मुखार वाच अन्य जातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वाटो धरी नाकात आनी आज मगाच्या भावा भयणीनो सोम्याक परगट करतले म्हळ्यार केवळ जेजूक परगट करचें जेजूचें जनन जेजूचें मरण आनी जेजूचें पुनर्जीवनपण आमी जायते फावटी हांगासर आयकलां न्ही हेंच आमचो भावार्थ हेंच आमी उसारचे हें जावन आसा नवें जेजू जल्मलो जेजू मेलो जेजू पुनर्जीवन जालो आनी बापा सरसी उजव्याक तो बसोन आसा खंय आसा बापा सरसी थंय थान तो आमकां कितें केलां ताणें मजतदार आमकां पाठयला आनी हो मजतदार कोणा विशयांत साक्षी दिता कोणा थंय जेजू रावता जेजूचो पळयत आत्मा आसा तो जेजूक साक्ष दिता उरल्यांक साक्ष दिवंक वचना वास मुखार आनी सामारियागारांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्या मदें वसा वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा म्हणलो संदेश पासारीत वसा दुसरें कांय करूंक वचनाकात कितें लागीं पावला सर्गींचे राज लागीं पावला आनी सर्गींचे राज कोणा थंय आसा केवळ जेजू थंय आसा देखून जेजू थंय आसा म्हणली खात्री मोरयेक आसली म्हाका भावा भयणीनो मोरयेक आसली खात्री जेजू थंय देवाचें राज सर्गींचें राज राज सर्गींचें देवा बापाचें आज हांगा आशिल्ल्यांक आमकां म्हणजे तुमकां खात्री आसा की जेजू थंय देवाचें राज आटापून आसा म्हणून तर मोगाच्या भावा भयणो आमी केवळ जेजूक मात प्रगट करचें न्ही जेजूचें मात्र नांव उंच उबारचें न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो ह्या उतरांत आसा सकत ह्या उतरांत आसा समाधान हें उतर जर तुजें तें हें उतर इल्लेशें तिशें जाल्यार तुजें समाधान फाट जातलें जर तुजें समाधान फाट जाल्यार जेजूचेंच नांव काड तुजें समाधान तुका फाटी येतलें खंडीत जावन तुजें समाधान तुका फाटी येतलें आनी फाटी आयल्या मागीर धैर्यान तूं राव जेजू खाणयेर राव किर्तन 85 किर्तन 85 वळू 8-12 क्रिस्ताचो संदेश तुवें आनी हांवें मुखार दवरचें कित्याक दावीद रायान क्रिस्ताचो संदेश ताणें मुखार दवरलो मोगाच्या भावा भयणीनो त्याच प्रमाणे आमी क्रिस्ताचो संदेश मानून घेवंक जाय वास
देव सांगता ते हांव आयकतां. देव सांगता ते हांव आयकतां. परगडता सर्वेस्पर आपले परजेक, आपल्या भोगतांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततेल्यांक. ताका भियेतेल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या. ताका भियेतेल्यांक सडवून लागीं पावल्या. कोणाक भियेतेल्यांक? देवाक, सर्वेस्पर देवाक म्हणजे जेजूक भियोन चलतेल्यांक. भियोन चलचे म्हळ्यार खामचे न्ही. भियोन चलचे म्हळ्यार संतोषान जेजूक प्रगट करचे, धैर्यान जेजूक उंच उबारचे, जेजूचे नांव हाडचे. जेजू दिता तुका म्हाका सडवण, जेजू दिता तुका म्हाका भलायकी, जेजू दिता तुका म्हाका शांती. आनी मुखार ताची महिमा आमच्या देशान वस्ती करतेली. ताची महिमा आमच्या देशांत वस्ती करतेली. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. पोळ्यानेगी मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक उमो दितात. नीत आनी शांती एकामेकाक उमो दिता. तुमी एकामेकाक उमो दिता जावंक पुरो, नीत शांतीन न्ही. गरजे तिकीत उमो दिता जावंक पुरो, पूण हांगासर नीत आनी नितीवंतपण, मोग आनी माईपास. ते खंतार आसा न्ही. शांती दातारा कुरपे सागोरा, जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. शांती दातारा पेसागोरा, जेजू सोम्याक तुमी उलो मारा. केवल जेजू सोम्याक उलो मारा. कोणाक उलो मारची गरज ना. जेजू सोम्याक उलो मारा. जेजूक तूं उलो मारताय, बापाकच तूं उलो मारताय. मगाच्या भावा भयणीनो, जेजू शिवाय बापाची वळख ना तुका म्हाका आनी कोणायकी ना. जेजू शिवाय दुसरी वळख बापाची ना. जो कोणे जेजूक वळखला, कोण जेजूक उलो मारता तो बापाकी उलो मारता. हे आमी नेणाव देखून, आमी नेणाव देखून कोणाची शिमटी धरनासाव. हांवें धरल्या, तुमकां मा सांगची न्ही. आमी साबार पटी आयकलां न्ही. कोणी फैल जाला जाल्यार ताचे कडेन शिका. कोणी पास जालो तूं गेला ताका सलवणी कितें गोत्तू ना. कसो खेळगाडी कसो सलवता गी ताचे तावन शिका. कोण जिकोन तेता ताका सलवणी म्हणल्यार कांय खबर ना. देखून हांव सांगता, कित्याक हांव सलवल्लो म्हज्या जिवितांत. जेजू विणे हांव सलवल्लो. आज जेजूक धरल्या वरवीं आज जिवीत. तुम्ही चिंतूंक पुरो, संवसारान मात्र न्ही मगाच्या भावा भयणीनो. जेजूचें उतर परत परत आमी सांगता. जेजूचें उतर संवसारी लग्तीक ना. कोण जेजूचें उतर संवसारी लग्तीक घेता ताका जिवीत मेळचें ना. देखून जेजूचें उतर सर्गींचें जिवीत. जेन्ना हांव संवसार आसतना हांव जियेव नासुल्लो. कितल्या पटी पाद्याबा सांगला न्ही, ते खंतारी काडलां. संवसारांत हांव जियेव नासतना सकळ आसलें, पूण म्हजे लागीं जिवीत नासलें. पूण आज म्हजे लागीं जिवीत आसा. आज कितें आसा? जिवीत आसा. जिवीत जेजूक आपणायल्या वरवीं म्हाका मेळ्ळा. कशें एक जेजूचो सेवक जेजूचें उतर दिता आनी हो सेवक जेजू थंय जिवीत आसा म्हूण सांगता आनी जेजूचे उतरांत आमकां दाखोवन दिता. तें उतर तुवें आनी हांवें सत मानलें जाल्यार आमकां जिवीत मेळ्ळें. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूचें उतर सत मानलें जाल्यार, पूण जेजूचें उतर सत मानता आसतना दुसरें कितेंय मदें येवंक जायना. कित्याक जेजू आनी बापा मदें, मनशा मदें, देवा मदें केवल मध्यस्थ जेजू मात्र. जेजू मात्र. जेजू तावन सक्कड सर्गींचे राज तुका मेळटा जेजू तावन. आनी मुखार वास. विश्वासीपण भुमींतले उपजातले. विश्वासीपण भुमींतावन उपजातले. आनी सर्गार तावन नीत आमचेर नदर घालतली. आनी सर्गार तावन नीत आमचेर नदर घालतली. सर्वेस परूस आमकां सुख शांती दितलो. सर्वेस परूस आमकां सुख शांती दितलो. सर्वेस पर दितलो. कसो दितलो? ताच्या एकल्याच पुता मुखांतर. या पुता मुखांतर आमकां सुख आनी शांती मेळटली. आनी आमची भूंय आमकां पीक दितली.
फळ्यांनी आमची भुंय आमकां पीक दितली. आतां कसली भुंय, कसली भुंय आमकां आमच्या मतीक येता. संवसारांत पावस पडलो, पीक आयलें निंगी. जेन्ना जेजू तुजे थंय आयलो, जेजू तुजे थंय म्हजे थंय आयलो, जेजू आमचे थंय आयलो, पीक मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू जावन आसा तें पीक, हे शेत जावन आसा, जेजू जावन आसा तें शेत. ह्या शेता खातीर आमी वावरूंक जाय. ते जावन आसा शेत मोगाच्या भावा भयणीनो, ते जावन आसा पीक काडूंक जाय. जेजू थंय आमकां मेळटा तें पीक. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 9 ओळ 35 तावन 30 आनी 7 मागीर हांगा फाटये. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 9 ओळ 35 आनी 30 आनी 7 वास. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत शहरांनी आनी हडल्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळायन भरलें. लोकांचे जमे पळोवन जेजूचें काळीज खळवळटा. लोकांचें काळीज पळोवन आज हांगाय देवाचें उतर आयकून जेजूक स्विकार करन, जेजूक सांडून वता आसतना आमचें काळीज सुरसुरता. हांगा जेजूचें काळीज कित्याक सुरसुरता, कित्याक सुरसुरता? मुखार वास. कित्याक गोवळी नातिल्ल्या बोकऱ्या बरी. पळय, गवळी नातलेल्या बकऱ्या बरी. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव धैर्यान सांगता, हांव एका काळार गवळी नातल्या बकऱ्या बरी आसलो. बोकडे भशेन न्ही, बकऱ्या बरी, शिंगांच्या बकऱ्या बरी आसलो हांव. जेन्ना खरो एक गवळी देवाचें उतर, जेजूचें उतर दिवचो एक गवळी म्हाका मेळ्ळो. आनी हांगा कितें जाता? मुखार वास. देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो. जेजू म्हणटा आपल्या शिसा लागीं, सारकें हें उतर आतां आमी आयकुया. जेजू आपल्या शिसा लागीं कितें म्हणटा? आज हांवें हें सांगचें आनी जेजू आमकां हांगा आसल्यांक सांगता. कितें म्हणून? पिकावळ येतेश्ट आसा, पिकावळ येतेश्ट आसा, पूण वावराडी थोडेच. पळय, पीक येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. कोणाच्या शेतांत? तर पीक कोण? हें जावन आसा पीक. आमी संवसारांत काडलें तें पीक पळयता. तें पीक कित्याक? आमच्या पोटाच्या ग्रासा खातीर. पूण हें कितें? जेजू कितें करता आमकां? पोटाचो ग्रास मात्र न्ही, साश्टनाचें जिविता खातीर. आज तुजें आमचें हर एकल्याचें मागणें जावंक जाय सोम्याच्या शेतांत. आनी कोणाच्या शेतांत मागा नाकात? कित्याक सोम्याच्या शेतांत वावुरच्या खातीर हें मागणें जावन आसा. पूण निजाय की सोम्याच्या शेतांत वावुरतात गी म्हणलें सवाल. जर सोम्याच्या शेतांत वावुरता तर तो केवल जेजूचें उतर प्रगट करता, शिवाय संवसाराचे खंयचेंच तो मुखार दवरिना, दवरूंक नजो. सोम्याचें पीक जावन आसा, सोम्याचें शेत जावन आसा. ह्या सोम्याच्या शेतांत वावरूंक धाडच्याक वावराडी धाड म्हूण तुमी आमचें मागणें जावंक जाय. तिसरी वळ परत वास. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. वावराडी धाडच्याक मागा. आज एक दाखलो तुमच्या मुखार हांव दवरता. 26 वर्सां तावन फादर जेरी हांगा तावन अशें देवाचें उतर हेंच जेजूस सोमी जेजूकूच मुखार दवरून वावरून आसात. कितलीं हांगासर येवन कितलीं जाणां, कितलीं कुटुंबां जेजूच्या सेवेंत भरती जालीं. आनी ह्या सेवेंतान कितलीं जाणां जावं याजक रुपार, जावं धर्मभयणी रुपार, या जावं एका सेवाका रुपार कितलीं जाणां जेजूक प्रगट करूंक शकलीं. जेजूस सोमी म्हूण कोण प्रगट करूंक शकली? मोगाच्या भावा भयणी जायते याजक आसा, जायतीं धर्मभयणी आसात. संतोशाची गजाल. पूण जेजूक कितलें उंच पयलें स्थान दितात. ह्या खातीर म्हाका म्हणटा, आज आमी जाय जे सोम्याच्या शेतांत वावुरचे वावराडी. सोम्याच्या शेतांत वावरूंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. आतां फाटये किर्तन
आवाजवर 85 देव सांगता हा देव सांगता ते हांव आयकता ऐकता परगडता सर्वेस्पर आपले परजेक पळ्यानेंगी परगडता सर्वेस्पर आपल्या परजेक हांगासर पळया जेजूक ऊंच उबारल्याक जेजूचे नाव उबारल्याक हांगासर सर्वेस्पर म्हणटा हांव परगट करता हांकां पळयानेंगी आपल्या परजेक ती परत वळ वाचताय माते वासो माते वासो शुभ वर्तमान आवाजवर 1 वळू 20 आणि 1 वास ती एक पुताक प्रसूत जातली हा तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय हा कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली वळे सोडयतालो. आपल्या परजेक पातकांतली सोडयतलो म्हणा देखून आपल्या परजेक सर्वेस्पर देवच आपयता आता वाचती वळू देव सांगता ते हांव आयकता देव सांगता ते हांव आयकता आज मगाच्या भावा भयणीनो या संवसारांत आसल्या हर एका मनशाक एक सवाल तुवें आनी हांवें देव कितें सांगता तें आयकूंक जाय जेजू कितें सांगता तें आमी आयकूंक जाय आज हांगा कितल्या मोगान जेजूचें उतर कितें सांगता आयकूंक येता न्ही आमी कितली भागी मोगाच्या भावा भयणो हांगासर सर्वेस्पर देवच म्हणटा आनी परगडता सर्वेस्पर आपले परजे परगडता सर्वेस्पर आपल्या परजेक कोण ताची परजा जाल्या तसल्यांक मात सर्वेस्पर परगट करता आमी परगट करच्या पयले सर्वेस्परच परगट करता ही म्हजी भुरगीं ही म्हजी परजा ही म्हजी नवी परजा पोरण्यांनी झाडलां नवें धरलां आनी नवें कोण जेजू जावन आसा नवें मोगाच्या भावा भयणीनो नवें पीक तें या पिकांत आमी वावरून आसा संतोष गीतूक प्रेज द लॉर्ड आज आमी नव्या पिकांत नवें पीक आमी काडून आसा नवें पीक जेजू म्हणटा पोरणे सोडा ते नाका आमकां गरज ना कित्याक जेजून आमकां जिवीत दिलां ताच्या रक्तान आमकां ताणें धुवन नितळ केलां आणि परत आमकां पोरणे नाका नवें जाय आनी मुखार आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततेल्यांक ताका भियेतेल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या पोळ्यानेंगी ताका भियेतेल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या जेन्ना सर्वस म्हणजे जेजूची ती सडवण आमकां लागीं पावल्या जाल्यार आमकां दुसरी खंत आसा गी दुसऱ्यांक खंयचें जाय गी जेजू दिता मोगाच्या भावा भयणो सडवण आनी कित्याक जेजूस मध्यस्थ जावन आसा हेब्रू चॅप्टर 9:15 हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आवाजवर 9:15 वळ वास त्या 9 सगळो आवाजवर पोरणे कितें नवें कितें आसा कित्याक सगळें काडून वेळ ना एक अंश हांव काडटा कित्याक हो सगळो आवाजवर पोरणे आमकां सोडूंक आनी नवें जेजू थंय आमकां बांदूंक वास ह्या पासत तो एक नव्या खाराराचो मध्यस्थ पोळ्यानी नव्या खराराचो मध्यस्थ जावन आसा जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो तर जेजू मध्यस्थ नव्या खराराचो जाल्यार दुसरें आमकां कितें जाय गी थंय कितें सांगलां हांगा कितें सांगलां नाका जेजू कितें सांगलां तें घट्ट धरया त्या दाळा मात आमकां जिवीत आसा जेजूचें उतर धरया जेजूच म्हणटा आनी पोरण्या काराराकाल आदारल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यान तांकां बासायिल्लें सासणाचें दायज लाभच्याक तो एक वाट जालो पोळ्यानेंगी जेजू जालो एक वाट मोगाच्या भावा भयणीनो बासयिल्लो सडवणदार तो बासयिल्ल्या गांवाक वचोंक एक वाट जालो जेजू जेजू जालो वाट कितले सलीस आसा आमकां जेजूक धरल्यार जालें 1000 वाटो धरच्या की एक वाट धरली जाल्यार आमकां पावलें मोगाच्या भावा भयणीनो बदलूंक ना जेन्ना ती खरी वाट जेजू तें धरली ती बदलूंची नाका मनीस आपल्याच मनशाच्या चिंतपा प्रमाणे मनीस आपली आपली वाट धरून पळयता त्या दाळ कितें जाता की जेजू हात सोडता जेजू हात सोडता कित्याक म्हज्या परजेक हांवें एक वाट दाखयल्ली जेजून दाखयल्ली वाट खंयची खंयची वाट कसली वाट जाणान गी जेजूच जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो वाट वाट न्ही आज वाट पेटोवंक अवकाश ना जाणान गी वाती पेटोवंक अवकाश ना पूण हांगा तावन पेटोवन धरया वात कालच्या परच्या
बिज्जेर तुम्ही ऐकला जाल्यार खालच्या बिज्जेर निंगी कसल्यान तेल कसली वात कसली म्हूण वात तुम्ही ह्या संवसारांत जेजूक पेटयशात मोगाच्या भावा भयणीनो. एक गुर्त मात हांगासर आमी वाती पेटयता कित्याक एक गुर्त समाधानाचो गुर्त शांतीचो गुर्त मोगाचो गुर्त आमकां सोडयल्ल्याचो गुर्त. पळया मोगाच्या भावा भयणो ह्या मुखांत जेजू मध्यस्थ जाला. जेजून जिवीत आमकां जोड दिलां. जेजू वरवीं मात्र सक्ता म्हणलें जिवीत आमकां आसा. देखून जेजू जालो एक वाट आमकां. देखून हेब्रेवां बरयलें पत्र आवस्वर 9:20-4-20-8 म्हणसर आमी आयकुया. पळया क्रिस्ताचें बलिदान कशें ताणें एकच पटी तें बलिदान भेटयल्लें त्या विशीं आमी आयकुया. हेब्रेवां बरयलें पत्र आवस्वर 9:20-4-20-8. क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जालो ना. पळया न्ही जालो की जेजू मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत जेजू प्रवेश जालो की जेजू प्रवेश जावना म्हणजे संवसारी रितीन जेजू येवना. संवसारा खातीर जेजू येवना. पगार संवसारांत हांवन पातकांत हांवन सुटच्या खातीर आमकां ताणें जिवीत दिवच्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक येजें पडलें. जेजूक संवसाराक येवची गरज नातिल्ली मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या प्रजा खातीर ताची परजा ताचेतान पळय सरता म्हणल्यार एकाच इराद्यान आमकां पातकांतली सोडोवच्या खातीर तो आयलो. आनी ताणें कितें येवजण सर्वस्व देवान आपल्या पुता मुखांत दिल्लें तें येवजण ताणें संवसारांत जारी केलें. म्हणजे आमकां पातक्यांक ताणें सुटका दिली. पातक्यांक सुटका दिली परत तो मरना. आनी वास हे खऱ्या पवित्र स्थानाचे प्रतिरूप मात्र तो सर्गार प्रवेश जालो. तो सर्गार प्रवेश जालो. आतां देवा समोर आमचे पासत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. पळया न्ही आमचे खातीर विनंती करूंक ताच्या भुरग्यां खातीर विनंती करूंक तो सर्गी सोडून गेलो. आनी मुखार हेरांचे रगत घेवन हर एक वर्सा पवित्र स्थानांत रिक्तेल्या श्रेष्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान भेटयना. पळया न्ही की जेजू परत्या भेटयता की हांगासर फादराबान जायते फावटी सांगलां. पूण मनीस कितें चिंता मनीस तें दुसऱ्याच वाट धरून वता. जेजून केल्लें बलिदान हांगासर परत जाता आसतना मनीस दुसऱ्याच रितीन वता. पूण तें खाली उगडास मात्र म्हण कितले फावटी फादराबान आमकां दाखोवन दिलां. जाल्यारय मनशांचें चिंता बदलता. कित्याक बदलता खरी वाट तांणी धरूंक ना. आनी मुखार तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचने तावनूच ताणें परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पळया न्ही की परत्यान ताणें कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पातक काडून उडोवचे खातीर एकच पावटी तो हाजीर जाला. एकच फावटी तो हाजीर जाला. आनी आमचें पातक ताणें खाण सोडलां. आमच्या पातकाक कोणेय कितेंय करूंक जायना. ताच्या रक्तान मात्र एकल्या वरवीं. आनी तें जेन्ना तेंच बलिदान परत आमी उसारता आनी आमचें जिवीत म्हणजे आमी त्या उतरांचेर वेता आसतना जेजून भेटयल्लें तें रगत म्हज्या खातीर म्हणून आमी चिंतलें जाल्यार आनी तसो आमचें जिवीत म्हणजे मन ह्या जेजूच्या उतरांत आमी व्हेलें जाल्यार आमी पातकांत परत आमी पातकांत पडल्यार आमकां जेजू दोन नितळ करता. पूण ह्या खातीर परत जेजू संवसाराक ह्या वेळार येवचो ना. मनीस मात्र चिंता मोगाच्या भावा भयणीनो वाट बदलता. पूण जेजू जावन असो एकच वाट. आनी मुखार जशे मनशांक एकच पावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची जडती जाता तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशांचे पाप काडचे खातीर एकच पावटी भेटोवन दिलो. पळया न्ही की समेस्त मनशांचे पाप काडच्या खातीर एकच फावटी ताणें कुर्सार आपलें रगत भेटयलें. आतां परत मेळटा की तें रगत. पूण उगडास आसा की ना.
पवित्र बलिदानात कितें हे म्हज्या उगडासा खरा. हांगासर कितें म्हणटा जेजूचें उतर, म्हज्या उगडासा खरा. आनी जेजूच्या उगडासाक ते आमी करता आसतना आमी केल्लीं पातकां धुवन नितळ जातात मोगाच्या भावा भयणीनो. जायतो मनीस आनी कितें करता, हे पाताक नितळ करूंक उदकांत बुडयता. दिसाक आतां गरमी येता आमी दिसाक 4 फावटी मनीस न्हाता, 5 फावटी न्हाता. खंयी वचून बुडची गरज पडटा. आतां तसल्यो गुंडयोय नात बुडोवंक. पयलीं आमच्या गांवांत एक केद्दा गुंडी म्हूण आशिल्ली. वयर तो उडल्यार खसले मेळें लागलें सुट्टालें. कुडीचे मेळे मात्र, पूण भितरले मेळे उदकां पडल्यार चलता गी. पूण जेजूच्या पवित्र बलिदानाक तूं पात्र घेताय आनी सत म्हणटाय म्हज्या खातीर जेजून एक दीस आपलें रगत कुर्सार वारयल्लें आनी हें तूं सत म्हणटाय तर परत परत तूं सत म्हणटाय तें म्हज्या उडासा खरा म्हूण तूं चिंताय आनी सत म्हणटाय तर तूं नितळ जाताय. देखून आज हांव कुमसार जावंक म्हणलें हांव वचना. जालीं 5 वर्सां जालीं. हांगा जायते जाण आसूंक पुरो. हे नेंगी जेजूचें उतर इतलें अखंड म्हज्या काळजांत रिगोवन गेलां. देखून जेजू कितें सांगता तेंच मनशा वरवीं मनशाचें पाताक बोगसूंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. केवळ जेजूच्या उतरांत मात्र साध्य आसा. देखून सोम्याचें नांव उलो मारा. धर्मताचें कृत्यां वस्वर 2 वळ 20 आनी 1 सोम्याचें नांव उलो मारा. तेद्वा सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. कित्याक आमी सोम्याचें नांव उलो मारी जाय. थोडे म्हणटात न्ही हे कित्याक जेजू जेजू म्हणटात. तांकां खबर ना पूण आमकां कळीत आसा की ना. जितले फावटी जेजूचें नांव उलो मारताय तितले फावटी वास परत वास. तेद्वा सोम्याचें नांव उलो मारतेल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. हा पळया न्ही सोम्याचें नांव उलो मारतेल्याक सडवण. देखून आमी कोणाक उलो मारूंक जाय. सोम्याचें नांव उलो मारूंक जाय मोगाच्या भावा भयणो. किर्तन 40 आनी 1 40 आनी 7 वळी 1 वास. किर्तन 40 आनी 7 1 वळ. सोमेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा. सोमेस राष्ट्रान ताळयो बेटा. उल्हासाचे बोबेन उल्हासाच्या बोबेन देवाक जयकार करा. देवाक जयकार करा. जय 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 धन्या देवाक जय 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 जय. क्रिस्तारायाक जय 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 जय. धन्या देवाक जय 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 जय. क्रिस्तारायाक जय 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 जय. पवित्रात्म्याक जय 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 जय. त्रिएक देवा जय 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 जय. पवित्रात्म्याक जय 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 जय. त्रिएक देवा सर्वेस्पर देवाक जेजूक आज न्ही जाय की वर्तो संतोष मोगाच्या भावा भयणीन आमकां आमी कोणाक उलो मारनासा. जेजून एक नवी रचना आमकां केला त्या खातीर आमी जेजूक उलो मारता. आनी कोण जेजू थंय आसल्ल्यांक परने नाका. परने खाण घेवन सोरोंक जायना आमकां. जेजू समे आसल्ल्यांक परने नाका. जायते फावटी पाद्रेबान सांगलां परने नवे सांगाता वसाना म्हूण. देखून वेतात तर नवे सांगाता वसा या नवे सोडा परने सांगाता वसा. आनी परने सांगाता वेता जाल्यार 17 आसा. जेजू तुमकां वयर मेळचो ना. जर नवे म्हणजे जेजू सांगाता गेल्या मात्र आमकां थंयसर जेजू आसा. जेजू मेळटा. जेजू मेळ्ळो जाल्यार आमकां कितेंच नाका दुसरें. वय गे जेजूक मेळोंक जाय म्हाका. जेजूक मेळोंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक आयकोंक जाय म्हाका. जेजूक आयकोंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका जेजूक
सांगात आम्ही गाऊया सर्व मेळून वावुर्या धन्या देवा सर्वेस्परा लागी सरूया सांगात आम्ही गाऊया सर्व मेळून वावुर्या धन्या देवाक सर्वेस्परा लागी सरूया देखून सर्वेस्पर देव जेरेमिया प्रवाद्या मुखांतर एक सल्लो करता मोगाच्या भावा भयणीनो जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक आवस्वर 30 आणि 1 30 आणि 1 तो 30 आणि 4 म्हणसर आयकुया जेरेमिया चॅप्टर 31 to 34 येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर आणि त्या दिसांनी हांव इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं आणि जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो एक नवो सल्लो करतलो हो सल्लो हांवें तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून भायर हाडले त्या दिसा तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी न्ही त्या सल्ल्या परी न्ही कित्याक तांणी म्हजो सल्लो मोडलो ताणी सल्लो मोडलो आनी हांवून तांचो धनी म्हूण हांवें तांकां दाखोवचें पडलें पळय ताणी सल्लो मोडलो देखून हांवेंच दाखयचें पडलें आनी कोणा मुखांतर दाखयलें जेजू मुखांतर दाखयलें सर्वेस्परा देवान दिल्लो सल्लो ताणी मोडलो तांकां तें पडोवन वचोंक नातिल्लें देखून जेजूकच ताणें संवसाराक धाडिचें पडलो आनी संवसाराक धाडन एक नवो सल्लो आमकां ताणें करून दिलो आनी मुखार वास उलयता तो सर्वेस्पर ते दीस पावतस इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो उलयता सर्वेस्पर हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो हांव म्हजें धर्मशास्त्र म्हणजे म्हजें उतर तांचे भितर घालतलो तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली जी देवाची परजा जियेतली कित्याक देव जियेवन आसा जेजू जियेवन आसा देखून आमी जियेवन आसा नाही संवसारांत बगार हो संवसार सांडून गेल्या उपरांत हेब्रेवांक बरयलें पत्र आवस्वर 7 ओळू 20 आणि 3 20 आणि 5 वास हेब्रेवांक बरयलें पत्र आवस्वर 7 ओळ 20 आणि 3 तावन 20 आणि 5 जेजू जियेवन आसा देखून आमी जियेवन आसा आदल्या करारान साबार याजकांची गरज आसली पळय आदल्या करारांत साबार याजकांची गरज आसली कित्याक ते मरताले देखून कित्याक संवसारांत जियेल्लो हर एक मनीस मरता प्रवादी मरनात की देवाच्या खादार आसले याजक मरनात की ह्या आनी फुडें येवचे मनीस मरतात की ना मनीस मरतात पूण जेजू मरता तर जेजू ते आसले मरतात पळया उतर पळया संवसारा लक्ती जाल्ले न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक जेजू जियेता म्हळ्यार आत्म्यान जेजू शाश्वीत जियेवन आसा आनी तेंच जिवीत आमकां ताणें सोडून दिलां आनी वास देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एक एकल्याक जायनातले पूण हांगासर एकलोच याजक फुडें व्हरता की ना सो 25 आणि 100 वर्सां जावन मोगाच्या भावा भयणीनो आल्तारीर कितले याजक आसात एका याजका फाटल्यान आज देवाचें उतर ताणें दिल्ल्यान आज सगळो संवसारार लाखांच्या लाख म्हणत आज कोरडांच्या कोरडांनी लोक एका याजकाचे म्हणजे जेजूचें उतर आयकोन आसा तर मोगाच्या भावा भयणो याजक एक याजक येता आनी एक याजक येता आनी हांगा कितें जाता पूण जेजूचें याजकपण शाश्वीत बाळटा आज आमचें याजकपण शाश्वीत हांगा संवसारांत ना पूण हांगासर ह्या जेजूचें याजकपण आमी पाळटा तर साश्टाच्या जिणयेंत आमी याजकच जावन उरतले हर एकलो जेजूचें उतर आयकोन जेजूक परगडता तर हर एकलो साश्टाक याजक जेजू समेत हे भाग आमकां ताणें जेजून करून दिला न्हय आनी कोणेय खंयचे याजक हे भाग आमकां दिनात मोगाच्या भावा भयणीनो पूण जेजू पातक्यांतल्या पातक्याक एक याजक जावचें भाग दिता सर्गीच्या राजांत
संवसारांत याजाक जायचे तर जायतीं शर्तां आसात, जायतें पळोवंक आसा. कित्याक एक याजाक जायचे तर ताचे थंय उण आसो नजो म्हणटा देवाचें उतर. आनी त्या वरवीं तितलें आसल्यारय तें याजक म्हूण ह्या संवसारांत उरना. बागार जेजू थंय रावल्यांक साश्टनाच्या साश्टनाक याजक कोण आसा. आमकां कसली तरबेती ना. ह्या याजकांक जेजू सवय रावच्या याजकांक कसली तरबेती ना. आतां तुमी चिंती नाकात आमकां स्त्रियांक कसलो याजक, तुमकां याजक पण आसा. धर्म भयण जावचें न्हय, याजक जावचें बागाच्या भावा भयणो. जेजू थंय याजक, साश्टनाचो याजक. हर एकल्या जेजूच्या भुरग्यांक देवान बसयला आपल्या पुता मुखांतर. हे याजक पण आमी जोडीत जाय. देखून ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एकल्यांनी हांव इतल्यांत खुशी व्हरूंक सोदतां. सगळो संवसारच ह्या जरीपाद्रे बाबाशेन जेजूकूच मुखार दवरन हर एका याजकांनी जेजूक उंच उबारलें तर खंडीत जावन जेजूक मानवतेले मोगाच्या भावा भयणीनो. हांगासर जेजू म्हणटा म्हाका उंच उबारा, म्हाका उंच उबारा आनी तुमी सोडवण तुमकां मेळटली. जर तर तुमी जेजूक वयर दवरनात असेंत जातलें आनी मुखार आचाकी सड जातलें. मागीर खंय वचूंक अवकाश मेळचो ना मोगाच्या भावा भयणीनो. उडास दवरा. असलेच दीस उरतले म्हण चिंती नाकात. हारी हारीनी आमकां वचोन थंयसर मजा मारूं मेळटा म्हणून आनी मुखले दीस मेळटले म्हण चिंती नाकात. बागार जेन्ना अवकाश मेळटना जेजू काणगेर रावा, जेजूकूच उंच उबारा. तुमकां तसली परिस्थिती येवची ना. आनी मुखार असले दीस आसतले मोगाच्या भावा भयण देखून अवकाश आसा. देवाचें उतर मेळटा आसतना जेजूक उंच उबारा. आनी मुखार कित्याक तो सासनाक जियेता. साश्टनाक जियेता, साश्टनाक जियेता. तसल्या सांगाता जियेया, तसल्याक आपणाया. साश्टनाक जियेता जेजूक आपणाया. हर एक मनीस जेजूक आपणाया. उरलें पुरो सोडा. सोडिनांतर वेळ आनी उतरलो मोगाच्या भावा भयणीनो. वेगळीच वेळ येतलो आनी त्या दाळा आमी आसां जिवांत ना म्हणलें खबर आसची ना. ह्या जेजूक वळखूंक आमकां वेळ मेळचो ना. देखून वेळ मेळटा आसतना जेजूक वळखा. कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 3:5 आनी 6 वास. सांत पावलो ह्या कोरिंथकारांक बरोवन कित्याक सांगता वास. आमचेस्तकी आमी कांय केलां म्हूण शिफारस जोडूंक आमी सोदचे न्हय. आमी सोदचें न्हय. आमची सगळी सामर्थी देवातावनूच येता. सगळी सामर्थी देवातावन येता. ताणेन आमकां नव्या सोल्ल्याचे मणयरी जावंक योग्यता दिल्या. नव्या सोल्ल्याचे मणयारी जावंक ताणें आमकां कृपा दिल्या. परत वाचती वळ सवी वळ. आमचेस्तकी आमी कांय केलां म्हूण शिफारस जोडूंक आमी सोदचे न्हय. आमी सोदचें न्हय. आमची सगळी सामर्थी देवातावनूच येता. सगळी सामर्थी देवातान येता. ताणेन आमकां नव्या सोल्ल्याचे मणयरी जावंक योग्यता दिल्या. फळ्यांनी नव्या सोल्ल्याचे मणयारी आमी कोण. नव्या सोल्ल्याचे मणयारी. नवो सोल्लो नवो खरार. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4:5. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4:5. आमी परगट करता ते आमचेच विशान न्हय. आमचेच विशय न्हय. बगर जेजू क्रिस्त आमचो सोमी म्हूण आमी परगट करता. फळ्यांनी जेजूस क्रिस्त आमचो सोमी हे आज परगट करूंक जाय. जेजू सोमी सोडवणदार मागलोलो एकलोच तो. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काल तोस आता आनी सदा. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस सदा आनी सदां काळ तोस. ह्या सोम्याक आमी प्रगट करता म्हणटा सांत पावलो. तर आमी कोणा प्रगट करता. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:7-9 वास. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:7-9. क्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात तें पळोवन
हांव भोव चड अजाप पावतां. मोगाच्या भावा भयणो पाद्र्याबान जायते फावटी ह्या विशयान आमकां उल्लेख केला वय की हांगासर कितें म्हणटा सांग परत वास क्रिस्ताचे दयेन क्रिस्ताच्या दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या तुमकां आपोवण दिल्ल्या बापान बापाक, इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात तें पळोवन पळय आनी गी दुसरी सुवार्ता मेळ्ळी म्हणटा आसतना आमी सुखारे खाण घेता. बरो अवकाश मेळ्ळो आमकां खंय दाळा ह्या लॉकडावनांत न्ही गी बरो अवकाश मेळ्ळो. पावलो सुरसुरता हांगा आसले आमी सुरसुरता हर एकल्यांक कित्याक म्हळ्यार जेजू थंय एकवटली जेजूतान केदींच पयस वचूंक नजो आनी जेजूच्या एकवटान आसल्यांनी एकामेका थंय एकवटान रावजे मेळ्ळी सांग पावलोची आशा आसली तीच आशा हांगा आसल्या आमची हर एकल्यांची देखून सुरसुरता. आनी मुखार दुसरीच म्हणली सुवार्ता आसा म्हूण न्ही पूण थोडे जण तुमकां साळवयतात आनी क्रिस्ताची सुवार्ता बदलूंक प्रयत्न करनासात. साळवळयतात न्ही गी असलें गी आनी मनीस कितें करता वर्सां गांठल्यान जेजूची स्तुती केल्लो जेजूक महिमा दिल्लो मनशांनी कितेंय सांगलें म्हणून सुखारी मारून जालीच. समाधान आसा गी जेजूतान पयस गेल्ल्यांक समाधान आसा गी देदेस्पर मोगाच्या भावा भयणीनो पूण जेजूच्या एकवटांत रावल्ल्यांक शांती समाधान. हे हांव धैर्यान सांगता जेजू थंय आसल्ल्यांक आनी जेजूक कोणें खाण गेला तांच्या सांगात्या रावल्ल्यांक थंय एकवटान आसल्ल्यांक समाधान मोगाच्या भावा भयणीनो देखून एकच सुवार्ता. आनी मुखार पूण आमीच जावं वा सर्गीतावन आयिल्लो देवदूत जावं आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणी दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडूं. पळ्यानी शिराप पडो म्हणटा देवाचें उद्दार जाय गी आमकां जेजूची सुवार्ता आमी स्विकार केल्या तर अखेर पर्यंत हीच सुवार्ता जेजूच जावन आसा ती सुवार्ता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:12-15 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:12-15 जेजून पोरणे खाण सोडलां आनी कोणेय खाडिल्लें न्ही जेजूनच पोरनो सोडलो रद्द केला. त्या काळार तुमी क्रिस्तातावन पयस आसल्या त्या काळार तुमी म्हणजे क्रिस्तातावन पयस आसल्यात आपणाचे म्हूण देवान विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेच्या घराण्याक मेळनासतना परकी जावन आसल्यात. पळया परकी जावन आमी आसल्या हांवूय आसलो आनी हांगा आसले तुमी जायतीं जाणां म्हणयत पयले आमी परकीत आसल्या आमी खरी देवाची वळख आमकां नाशिल्ली कित्याक देव म्हणटाले आमी पूण जेजू थंय जिवीत म्हणल्यार आमी नेणा आसल्या आनी जेन्ना आमकां खंय तावन मेळ्ळें जिवीत जेजूतान मेळ्ळें. आनी मुखार देवान आपले परजेक दिल्ल्या बसवण्यांनी तुमकां वांटो नातल्लो ह्या संवसारान बरवशा विणे आनी देवा विणे तुमी जियेतल्या. पळय आमकां बरो सत्तू नातलो देवा विणे हांव जिवन आसलो तुमकां सांगना हांव म्हाका सांगता म्हजी फाटली जिणी हांव कसो जिवन आसलो. मागणे हांव म्हणटालो व्हडल्या ताळ्यान तेरसांव म्हणटालो सगळ्या गांवाक आयकोवच्या बरी म्हजो ताळो आसलो उबार आसलें ताकोड्याचें घर उबार गुड्यार वयर आमी इल्लो गूट उलयल्यार भायर मायकार आयकताले तशें आयकता सकयल आनी सकयली आमकां म्हणटाली काल तुमी उलयतल्यात की घरा म्हणून आमकां गोबायला एक समाधानान उलोवंक जायनासलें ती कित्याक सकयल आयकताली आमचें तितलें उबार. एका काळार हांव त्या परिस आसलो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू थंय मेळ्ळें समाधान. आनी मुखार पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यान. आज हांव कोणाच्या एकवटांत आसा आज तुमी कोणाच्या एकवटांत आसात तर जेजूच्या एकवटांत आसल्या सांगत रावा. दुखता न्ही कशें रावचें ब्रदर म्हणटात थोडी म्हजी कुटुंबाची दिशीन आसात इशीन आसात थंय येतात हांगा येतात तूं वचनाका सोडू हांगा सोडून हांगी सगळ्या कुटुंब ते घेवन हांगाच लागीं हांगाच कित्याक रावला कित्याक म्हाका जेजूतान आनी पयस वचूंक नाका जेजूक वळखल्या कुटुंबांत जावन म्हाका पयस वचूंक नाका म्हणलो उद्देश कसो सांग पावलो सांगता त्याच भाशेन त्या खातीर ही वावंट कित्याक आमी
जेजूक वळखले जेजू सांगातच रावंक जाय आणि जेजू सांगात रावत असताना हेरांक इडे दिनाकात कित्याक तुमचें समाधान फाट जाता जायते फावटी पाद्रेबान उल्लेख केला जाल्यार आमच्या मतीक वसोवना आज तरी वसोवन दी देखून पोरण्या नाका नवे आमी आपणाया आणि क्रिस्तस आमची आणि तुमची शांती क्रिस्तस तुमची आणि आमची हर एकल्यांची शांती कोणातय कोण क्रिस्तातय आसा कोण क्रिस्ताच्या एकवटात आसा तांचे थंय भरपूर शांती वाळटा समाधान वाळटा देखून जेजू जावन आसा मोगाच्या भावा भयणो खरा रसो मध्यस्थ हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वर्सो हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वर्सो जेजू जावन आसा मध्यस्थ त्या नव्या करार असो जशे जेजू उत्तम बसवण्यांचेर स्थापन केल्ल्या करार असो मध्यस्थ तशे ताका आतां मेळिल्ले मणियारपणी अधिक श्रेष्ठ वर्गाचे अधिक श्रेष्ठ वर्गाचे मणियारपण तें तोच जावन आसा मध्यस्थ हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वळू 19 मुखार वाच जेजून आमकां दाखोवन दिल्या एक नव्या जिविताची वाट आनी कोणीय न्ही आनी कोणीय वाट दाखयतात जेजू थंय येवची वाट दाखयतात तर तुमी तांचे एकवटांत रावा कित्याक जेजून दाखयल्ली वाटो मस्त आसात संवसारांत पूण सर्गीयेची वाट एकच जावन आसा जेजू मुखांत मात्र आमकां सर्गी वचूंक जाता उरले वाटो पुरो तुमकां संवसारागत नासागत व्हरतात 1000 वाटो आसात हजारांचे 1000 वाटो आसात त्यो नासाक व्हरची पूण सर्गींच्या राजागेची एकच वाट वास तर भावा भयणीनो तर भावा भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा पुरतें धैर्य मेळटा पड्ड्यांतल्यान उतरोवन वेची एक नवी आनी जिवी वाट एक नवी आनी एक जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या जेजून आमकां उगडल्या ताणें आमकां उगडल्या तो पडदो म्हळ्यार ताची सुकूड पळ्या नेगी ताची सुकूड आमी जेजूचे कुडीचे सांदे मोगाच्या भावा भयणीनो ताच्या कुडीचे सांदे आनी ह्या शिवाय देवाच्या घरचें कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा वर्तो याजक आमकां आज मेळ्ळा हें केदाळा सांगिल्लें उतर पूण आज आमकां जेजूचें कारभारपण चलोवंक एक आत्मीक याजक मेळ्ळा की ना आत्मीक याजक जेजू सुसमी म्हूण दाखोवची वाट जावन आसा वो याजक संवसारी याजकान आमकां ह्या याजकान दाखयल्या ती वाट म्हज्या जिवितांत म्हाका जेजू सरशी आपोवन हाडिल्ली ती एकच वाट दाखयली आनी कोणेय न्ही यास फादर जेरीन आज तांकां हांवें वयर दवरचें न्ही पूण म्हज्या जेजूक हांवें वयर दवरचें कित्याक एक याजक म्हळ्यार खरो याजक एक याजक म्हळ्यार खरो याजक कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां जेजू सरशी वाट हाडली दाखोवची संवसारांत जायते याजक आसात हो कितलें बरें जालां कितलें बरें आसा कशें सांबाळटात म्हणटात नेंगी देवाचें उतर आज आयकूंक कोणें आतां ह्या आमचो पाद्र कशें सकयल बसून देवाचें उतर आयकून आसा एक याजका मुखार आमी देवाचें उतर प्रकट करता एक याजकच ताचे थान आमकां मेळ्ळी ही जाणवाय जेजूची उतरांची जाणवाय आज तीच जाणवाय ते आपणावन आसात खालतेपण पळया तर असालें खालतेपण कित्याक ना हर एकल्यांतय आनी मुखार देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाचे खात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ कर आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया देखून आमी देवाक आमी लागीं सरया आमी पासारताव तो भरवसो तिरासाणेन सांबाळया आमी सांबाळया कित्याक आमकां बासावणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी सदांच तो देव विश्वासी जेजू विश्वासी जावन आसा देखून मोगाच्या भावा भयणीनो या फुडा तरी आमी जेजूक उंच उबारया उक्त्यान मानून घेवया माते वसो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळू 32 आनी 33 मॅथ्यू 10:32-33 वाच परत ऐकूया आमी देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता देखून मनशा हुजीर आपूण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर
म्हजो म्हणून हांव परगडतलो म्हजो म्हूण हांव परगट करतलो. देखून म्हाका च्या भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत जिवन आसतना आमी जेजूक परगट करया, जेजूक उंच उबारया, उक्त्या काळजान म्हणल्या बरें जेजूक आमी मान दिवया. आनी तेन्ना सर्गीचो बाप सर्गीच्या राजांत आमकां ऊंच म्हूण पासरतलो. हेंच भाग हें उतार आयकोनच्या हर एकल्यांक देव फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.